माझे नाव टीना फर्नांडीस, हांव वेंगुर्ल्यासून. माझ्या भुरग्याचे दुसऱ्या वर्साचे शिकप असलेले आणि तुमकां हांवें गेल्या वर्सा टेस्टमनी दिल्ली की पहिल्या वर्सा शिकोवंक वचोंक म्हाज्या लागीं फायनान्शियली जायतो प्रॉब्लम आसलेलो. तसोच दुसऱ्या वर्सा जायतो प्रॉब्लम आसलेलो. हांवें ताका सांगलेलें तूं नाका शिको, पुरो शिकले तितके, आतां खंय तरी कामाक वच, म्हाका तुका शिकोवंक जायना. पूण हांवें ब्रदरीक सांगलें, ब्रदर हांव कितें करूं, लोन करूं कितें करूं. ब्रदरीन सांगलें कांयच लोन करूं नाका. हांव खूब मागताली, सद्दां रिट्रीकेक येता दर म्हयन्याक रडटली. एकूय म्हयने रडले बिगर वचनासलेली आनी देवाक सांगतली देवा म्हाजे कश्ट केन्ना पयस जातले. ब्रदरीक सांगतली ब्रदर पळयना म्हाजे लागीं म्हाका ना जायना आतां शिकोवंक ताका. पूण ब्रदर सांगतलो तूं ताका शिकयत. आनी दुसऱ्या वर्सा म्हाका आदार मेळ्ळो एका सिस्टरी द्वारे, क्रिस्तांव सिस्टर. तिणी म्हाका जायती हेल्प केल्यान आनी म्हाज्या भुरग्याक दुसऱ्या वर्साचें शिकप करूंक ते फुडें गेलां आनी दुसऱ्या वर्सा ते बरें शिकता म्हणून देवाक हांव काळजानसून आर्गां दिता. आनी ब्रदरीक जायते आनी जायते थँक्यू म्हणटा, कित्याक तो सदांच म्हाज्या मागणी आयकता. पयली गजाल म्हणजे हांव ना येयली तर म्हाका तापयता आनी म्हाज्या मागणी आयकता आनी सांगता तूं भियनाकाय, तूं सगळें. आनी आयजय ब्रदरीन सांगलें तुजे भुरगे बरे हितून कामाक लागतले म्हणून. देवाक काळजाच्या खोलयंतान हांव आर्गां दिता. थँक्यू लॉर्ड. थँक्यू.